मोपा विमानतळाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन येवन उद्घाटन केल्लें तेन्ना टॅक्सीकारांची जीण बदलली। खास करून पेडणे वाठारांतले टॅक्सीकार जे गोंयभर शिपडलेले ते शाहरुख खानाच्या स्वदेश स्टायलीन घरा आयले। आपली टॅक्सी मोपा विमानतळाचेर लावप हें स्वप्न घेवन ते फुडें सरले। विमानतळ सुरू जालो तेन्ना वेगवेगळ्या ॲप कंपन्यांनी हांगा बसताव मांडले। पेडणेच्या तुकाराम नायकाची काणी आयकल्यार तुमकां सामकें अजाप दिसतलें। माझे नाव तुकाराम नाईक, रावता हांव अमय पेडणे। लायसन माझे 87तल्या। हांव 92 पासून टॅक्सी चलयता। पयलीं आरपोरा चलयतालो, मागीर कांदोळे चलयतालो, सन विलेज आनी लेमन ट्री आनी आकाशिया दुसऱ्याची गाडी चलयतालो। मागीर ती गाडी चलोवन मागीर हांगा एअरपोर्ट जाता असो जावपाचो त्याच टायमार हांवें मागीर गाडी घेतली माझी स्वताची। पयलीं आमी एअरपोर्टार नायजराच्या काउंटरार गाडी चलयताली। नायजराचो काउंटर एक 3-4 म्हयने चल्लो आनी मागीर बंद जालो। थंयसून मागीर हांवें सोमतीच काडली आनी गोवा टॅक्सीक लायली। गोवा टॅक्सी लायली गाडी आनी ती गोवा टॅक्सीकच चलता म्हाजी। आमी तेतूनच समाधान आहा। आतां आयकयात कासरवाणेच्या अशोक ठाकुराची काणी। घेतली टॅक्सी ब्लू कॅबाक लावपाक पूण जालें भलतेंच। तेन्ना हांवें नवीन गाडी घेतली आनी आमी ब्लू कॅबाक लायतले म्हणून त्या आशेन घेतलेली, पण आमकां ब्लू कॅबाक चान्स मेळोंक ना। तरी एक स्टाफ म्हाका मेळ्ळो गोवा टॅक्सीचो आनी तो म्हणूंक लागलो तूं हेका जॉयन जा म्हणून। हांवें तेच्या कडेन डिस्कस केली, रेटीचे वेगळे डिस्कस केली जाल्यार आमकां जो रेट आहा तो जो मिटराचेर जो आमकां रेट दिला, जो आमची डिझायर गाडीक जो रेट आमकां गव्हर्मेंटान दिला तो रेट आमकां गोवा टॅक्सी दिता। तर ताका लागून हांव ताका जॉयन जाला। तेच्या कडेन डिस्कस करून तेच्या उपरांत हांव ताका जॉयन जाला। कित्याक म्हाका काय ब्लू कॅबाक चान्स मेळोंक ना, तर म्हटलें हे तरी घेवया म्हणून आमी रेट आमकां कम्फर्टेबल मेळ्ळा म्हणून आमी जॉयन जाला। दारगाळच्या प्रदीप पाटेकराची आनीक एक काणी। माझे नाव प्रदीप पाटेकर, हांव रावता दारगळ, म्हणजे आमची जी मोपा इफेक्टेड पंचायती आसा तातूंतच। आनी आमी स्टार्टिंगच्यान जेन्ना गोवा टॅक्सी गोवा टुरिजमाचो ॲप स्टार्ट जालो आनी तेंची जी रेट पळयल्ली आमी, जी बरी दिसताली। सगळे जे कावंटर आसा तांचे परस आनी बरे सर्वीस आनी बरें तेंचे हँडलींग, तेंचे कावंटराचेर जे भुरगे आसा ते ड्रायव्हरांक कशें कितें जाय त्या हेतून फुडें वचपाक तेंच्यांनी मदत केली आनी तेन्नाच्यान आमी जॉयन जाले। शेवटाक सगळेच जाण गोवा टॅक्सी ॲपाक जॉयन जाले। आतां ते म्हणटात खंयचोय ॲप बंद जातलो पूण गोवा टॅक्सी ॲप जावचो ना। GMR हो प्रायवेट चलयता एअरपोर्ट आमचो जो आसा, बाकीचे जे कावंटर आसा जे केन्नाय बंद जावंक शकता आनी गोवा टुरिजम हो आमचो हक्काचो गोंयकारांचो आसलो। त्या खातीर आमी ताका जॉयन जाल्ले की हो केन्ना बंद जावचो ना। आज दुसरो मदीं एक जो एफ म्हणून कावंटर आशिल्लो तो बंद जालो, त्या भुरग्यांक मागीर तेजे त्रास जाता। म्हणजे 200 जर एका कावंटराक जर भुरगे चलता जाल्यार अकस्मात जर बाकीचे ते खंयचेय कावंटर GMR कंपनी प्रायवेट आसल्या कारणान बंद करूंक शकता। पूण जो आमचो गोवा टॅक्सीचो गव्हर्मेंटाचो टुरिजमाचो जो ॲप आसलो हो केन्नाच बंद जावंक शकना। ह्या खातीर चडशे ड्रायव्हर आमकां त्या खातीर तांकां जॉयन जाल्ले। गोवा टॅक्सी म्हाजे गाडयेचो हांव पात्रांव।